इंडियन हायवे ऑथॉरिटी वास्को प्रस्तावित स्टील पुला खातीर पिलर बांदता। नुस्तेकारांनी शेडी बांदिल्ल्या वाठारांत पिलर येतले। ताका लागून ह्यो शेडी काडपाचो आदेश हायवे ऑथॉरिटीन दिलो। नुस्तेकारांनीच ह्यो शेडी मोडल्यो। पण यहाँ से the state PWD national highway being ये काम करता है and Gammon India is the L1 lowest tender. After some small encroachments which have come, the Murgaon Port Trust and the national highway being state PWD have been after me to get them cleared. So in view of that, as this land is required for this national project, we are clearing them. पण आमकां मातशे सायडीन आमकां जी टेम्परवारी तेणें आमकां टेम्परवारी दिले। कित्याक म्हणून दिल्ले? बेस्ट आमकां रावपा फिशरमॅन आहा पळय तितल्याच, दुसरें कोण नाय। फिशरमॅन आहा पळय तितल्याच आमकां बांदून दिल्ले ताणें। कोणी दिल्ले? मिन नायका। ते आमकां आतां फिशरमॅना लागून आमकां ते थोडे शिफ्ट केले आमकां ते केन्ना पळय रोड वयता आमी खाली करून दिता म्हणलेले आमकां साहेबांनी खाली करून दिता म्हणून सांगलेले। मिलिंद नायक उलयल्ले आमी जेन्ना आमकां हें जाता न्हू खाली करून दिता टेम्पररी बांदला न्हू ऑलरेडी। सद्या आतां आमचे मुनीस 1 तारखेक बंद जाता। आतां जून 1 तारखेक बंद सगळे। आतां मुनीस कोण नाय खाली करपा। एटलीस्ट आमकां 2-3 दिसा टायम दिवपा जाय, कितें सांगूंक जाय। नो कांय लेटर दिवं ना कांय ना, खाली करूया म्हणून आमी शिफ्ट करपा जाता न्हू पळय दवरूंक। इतलें लाखां सामान हितून। नुस्तेमारीचे सामान दवरूंक म्हूण तात्पुरत्यो शेडी बांदूंक दिल्ल्यो म्हूण मंत्री मिलिंद नायक सांगता। नुस्तेमारीचे सामान दवरूंक देस्तरो आनी बायणां वेगळी शेड बांदपाचेर नुस्तेमारी खात्या कडेन खंय चर्चा चल्ल्या। देस्तरो कडेन फिशरमॅनांचे हट्स गेल्या फावटी आमी 1 वर्स तांकां सांगलेलें की 1 वर्साच्या नोटिसा भितर तुमकां केन्ना काडपा जाय। तांकां खबर आहा तेंचें रिहॅबिलिटेशन जाल्लें आहा। आतां गॅमन इंडियाचो जो ब्रीज जाता पळय कनेक्टिविटी टू पोर्ट, तो ऑलमोस्ट सेकंड फेजीन थंय पावला। आतांय पासून काल तेंचे बरोबर मिटींग जाली आनी हांवें क्लियर सांगला आनी ऑथॉरिटीकूय सांगला, ज्या जाग्यार फावंडेशन येता पळय फावंडेशन फूल स्ट्रेच एक 45 हट्स बांदलेले आहा। फावंडेशन येता तितलेच 2 कितें तरी मातशे डिस्प्लेस जातले। तांकां टेम्पररी 2 म्हयन्या खातीर ते मागता। तांकां एक 8 ते 10 दीस टायम दिवचो। आमचे गव्हर्मेंटा कडेन दोनूय सायडीन 2 तेंचे नेटां दवरपाक आनी तें सगळें सामान सांबाळपाक 2 शेडीचे प्रपोजल फिशरी मिनिस्टरा कडेन ऑलरेडी घातलेले आहा। तेचेरूय वर्किंग चालू आहा। तें सोल्युशन हांव तांकां काडून दितलो। प्रुडंटा खातीर दिशांत परब।